हांव गोमंतक वाचतां. गोमंतकाची आक्रमक भुमिका गोंयकारपण राखपा खातीर हाचे खातीरच गोमंतक वाचपाची गरज आहा. हांव वाचतां, तुमीय बी वाचात. आमचो गोमंतक मराठी पेपर बरी सारकी गुड फेर न्यूज दियत आसा. तांचे हांव खूब खूब आभारी. की गोमंतक प्रिंट मिडिया प्रत्येक बारक्यान बारीक मायन्युटली ते मॉनिटर करून ते लोकांपर्यंत पावयतात. बारीक समाजामेरेन प्रत्येक गोष्ट प्रत्येक मेसेज ही त्यांच्या माध्यमांतल्यान गोमंतक न्यूज पेपरांतल्यान गांवागांवांनी पावचे अशेंच मागतात. कितलींशीं वर्सां गोमंतक पेपरान जो गोंयचे प्रत्येक गांवांतले कोनशांतले जे इश्यूज आसा ते हायलायट केल्ले आसा आनी अशें फुडेंय पासून अशेंच येवपाक जाय. कारण प्रत्येक जाणांक जो गोंयकारांक विशय जो लागता तो विशय न्यायाक पावपाक जाय. गोंयचे जे इश्यूज आसा आनी मुद्दे आसा हे गोमंतक न्यूज पेपराचेर आमकां प्रत्येक वेळार दिसून येता. गोमंतकांतलें गोंयांतलें एक जुनें वर्तमानपत्र संपूर्ण गोंयची जी नॉलेज जी आमकां मेळटा ती दैनीक म्हायती मेळटा तातूंत ज्ञानाक भर पडटा अशा तरेचो गोमंतक हो दैनीक. गोमंतक दैनीक जे आसा हे गोमंतक दैनिकान सगळे तरेचे आंदोलन गोंयांत जाल्या आनी तेणे सदांच त्या आंदोलनाक भाग घेतात. सगळे वेळार त्या आघाडीचे आशिल्ले गोमंतक दैनीक पेपर जो आसा हो सगळ्यात गोंयचो जुनो आनी नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर येवकार. हांव गौरीश परबामणकर. लंच टायम बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं नजर मारया हेडलायन्साचेर. आडफोड्या नायट क्लबाक उजो लागपाच्या प्रकरणांतले मुखेल दुबावीत लुथरा भावांक आयज गोंयांत हाडपाची शक्यताय. दोगांय भावांक गोंयांत हाडपा खातीर गोंय पुलिशेचो पंगड दिल्ली रवाना. मुंगूल गँगवॉर प्रकरणांतल्या 13 आरोपींक सशर्त जामीन मंजूर. मडगांव सत्र न्यायालयान दिलो जामीन. 13 जाणांनी जामिना खातीर केल्लो अर्ज. गोंय साक्षरतेच्या मळार पावला. देशांत पयल्या क्रमांकाचेर. गोंयचो साक्षरता दर सध्या आसा 99.72%. केंद्रीय शिक्षण राज्यमंत्री जयंत चौधरीन लोकसभेत दिल्ल्या लेखी जापेंतल्यान म्हायती उक्ताडार. वास्को भाजयेच्या मार्केटात विक्रेत्यांनी रस्त्याचेर केल्ल्या अतिक्रमणाचेर पालिकेन केली कारवाय. परतून अतिक्रमण जालें जाल्यार करतले खर कारवाय. पालिकेच्या नगराध्यक्षाची शिटकावणी. गोंयांत आंबे काजी लागल्या चवरपाक. सध्या पडपी कुलकुल्याची थंडी काजी आंब्याच्या पिकावळी खातीर थारतली. वरदान शेतकी संचालकाची म्हायती. बर्ज बाय रोमियो लेन क्लबात घडिल्ल्या दुर्घटनेची उच्च न्यायालयान घेतली स्वेच्छा दाखल. बेकायदेशीर बांदकामां वेवसाय आतां रडाराचेर. आनी आतां खबरो विस्तारांत. हडफोड्या बर्ज बाय रोमियो लेन ह्या क्लबात उजो लागपाच्या प्रकरणांतले मुखेल दुबावीत क्लबाचे धनी सौरभ आनी गौरव लुथरा ह्या दोगांय भावांक थायलंड सरकारान हस्तांतरण केल्यात. ह्या दोगांय भावांक गोंयांत हाडपा खातीर गोंय पुलिशेचो पंगड सोमारा राती दिल्ली गेलो. देखून मंगळारा पुलिशेचो पंगड ह्या दोगांय भावांक घेवन गोंयांत पावपाची शक्यताय आसा. हांगासर आशिल्ले जे बर्ज बाय रोमियो लेन जे नायट क्लब आसा ह्या नायट क्लबाक 6 तारखेक जो भीषण उजो लागलो आनी ह्या उज्यान जे 25 जाण मरण पावले ह्या संदर्भात अंजुना पुलिसांनी आतां मेरेन 6 अक्युजांक अरेस्ट केल्ले आसा आनी आपल्या कस्टडीन जे आसा ते दवरलेले आसा. हे जे नायट क्लबाचे जे मेन ओनर आशिल्ले आनी जे 2 अक्यूज जे आसात जेन्ना ह्या नायट क्लबाक जेन्ना उजो लागलो तेन्ना ही खबर कळटा. जे मेन अक्यूज सौरभ लुथरा आनी गौरव लुथरा जे आसा हे दोगूय भाव जे आसा हे खंय तरी फरार जाले ही खबर कळटाच. अंजुना पुलीस एके वाटेन ह्या सगळ्याचेर इन्वेस्टिगेशन करताली आनी हे जे मेन अक्यूज जे आसा हेंची शोधाशोध चालूच आशिल्ली. गोंयचे पुलीस न्हय तर इंटर स्टेट पुलीस जे आसा हे ह्या 2 अक्युजांक हेंची शोधाशोध करीत आशिल्ले आनी अशें कळोन येयलें की हे 2 जाण जे आसा हे इंडिगो फ्लायटीन खंय तरी बसून
आउट ऑफ इंडिया थायलंड हांगासर पाविल्ले आसा. ही खबर कळताच सरकारान हेंचे जे पासपोर्ट जे आसा हे रद्द केले आनी थायलंड हांगासरले जे थाय अथॉरिटीज जे आसा हांच्यांनी एका हॉटेलांत सौरभ आनी गौरव लुथराक अरेस्ट केल्या उपरांत हेंकां दोगांयकां फुकट हांगासर इमिग्रेशन जे कंट्रोल रूम जे आसा थंयसर तांकां डिटेन करून दवरले गेले आनी तेंची ती फुल्ली लिगल फॉर्मेलिटीज जी आसा ही पुराय केली. त्याच प्रमाणे तेंचे जे ट्रान्झिट जी आसा हे इंडियन एम्बेसिडर कडेन पावयली आनी इंडियन एम्बेसिडर तेंची जी कस्टडी जी आसा ही दिल्ली पुलिसांक सोंपयली. जुना पुलीस स्टेशनाचेर एक स्पेशल मिटींग जी आसा ही घडोवन आयली आनी ह्या मिटिंगेन जे टॉप लिडींग जे ऑफिसर्स जे आसा ह्या मिटिंगेन आशिल्ले आनी हे टॉप ऑफिसर्स जे आसा हेंची एक स्पेशल टीम जी आसा ही फॉर्म केल्ली आसा आनी दिल्ली वचून तांकां रीतसर पुराय लिगल फॉर्मेलिटीज पुराय करून ह्या दोगूय भावांका दिल्लीच्यान गोंयांत हाडले वयतले. जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया जेन्ना ह्या दोनूय अक्युजांक आमचे गोंयचे पुलीस जेन्ना गोंयांत हाडटले तेंचेर कशा तरेन कारवाई केली वयतली. तर त्याच प्रमाणे जे ह्या उज्यान ह्या नायट क्लबाक जेन्ना उजो लागलो आनी ह्या उज्यान जे 25 जाण मरण पाविल्ले आसा त्या विक्टिमांक तशेंच तेंच्या फॅमिलीक कशा तरेन न्याय मेळ्ळो वयतलो. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर स्नेहा असोटीकर. बर्च बाय रोमियो लेन क्लबात घडिल्ल्या दुर्घटनेची उच्च न्यायालयान स्वता जावन दखल घेतली. उच्च न्यायालयान ॲडव्होकेट रोहित ब्रास डिसा हाची एमिकस क्युरी म्हणून निवड केला. मोडपाचो आदेश आणि परवानगी नासतना चलपी बेकायदेशीर वेवसायांची उच्च न्यायालयान दाखल घेतली. भविष्यात घडपी दुर्घटनां खातीर कोणाक जबाबदार धरचे हे स्पश्ट करपाचे सरकाराक निर्देश दिल्यात. ह्या प्रकरणाची 8 जानेवारीक सुनावणी जातली. आज आमकां कितें हायकोर्टांतल्यान आज आमकां कितें एक रिलीफ मेळ्ळो बिरजेच्या निमित्तांतल्यान. तर हायकोर्टान म्हटलें की हे प्रायवेट पिटिशन जे आमोणकारान घातलां ते आपूण कन्वर्ट करता इंटू सुमोटो पिटिशन. ते सुमोटो पिटिशन कन्वर्ट करून दोन्ही पार्टींक सांगलां आनी एमिकस क्युरी जो आसा पळय ताकाय सांगलां की तुमी प्रोविजन्स दाखया, ऑथॉरिटीज दाखया आनी तुमी ताच्या बरोबर कितें एक्शन जातली हेंय दाखया आनी हू इज टू बी हेल्ड अकाउंटेबल इन सच केसीस हें दाखया. आतां हितूंतल्यान एक आमकां अशें रिलीफ असो दिसता की हें समजा जालें आनी तशी वेवस्थीत जर ऑर्डर आयली आनी आमी एक्सपेक्ट करता की तशी ऑर्डर येतली म्हणून जाल्यार मॅक्झिमम इलिगल स्ट्रक्चर्स इन गोवा जे आसा पळय त्यो डेमोलिश जातली. आमचो कोस्टल लायन जो आसा तो कोस्ट लायन जो आसा तो क्लीन जातलो असो आमकां दिसता. आनी ताका लागून हे मॅटर जे आसा 12 तारखेक जे येतले परत जानेवारीच्या ते मॅटर जे आसा पळय ते गोंयच्या एकूण अस्तित्वाक लागून एक बरें ऑर्डर येतली अशी आमची अपेक्षा आसा. सो गव्हर्मेंटाची रिप्लाय करपाक लायला कितें तेंच्यांनी ना गव्हर्मेंटाक तेंच्यांनी सांगलां की तुमचो जो कितें स्टँड आसा गव्हर्मेंटाचो हाचेर तो स्टँड तुमी क्लियर करा. आतां स्टँड म्हटल्यार कितें तांकां सांगलां की तुमी प्रोविजन्स दाखया खंयच्या प्रोविजनाचेर कोण रिस्पॉन्सिबल आसा आनी अल्टिमेटली हू इज टू बी हेल्ड अकाउंटेबल इन सच केसीस म्हटल्यार कितें की कंप्लेंट करनासतना एक इलिगल स्ट्रक्चर उबें जाता. तें इलिगल स्ट्रक्चर रवी हरमलकरान कंप्लेन करपाची गरज ना. ते ऑथॉरिटी वचून थंय पळोवंक जाय की देर इज अ इलिगल स्ट्रक्चर आनी तेजेर कारवाय ऑथॉरिटीन करूंक जाय, सुमोटो करूंक जाय. आज अशें जालां की सुमोटो सोडूनच दिया, कंप्लेंट जाता, रिमायंडर जाता तरी एक्शन जायना. जिल्लो पंचायत वेंचणूक 20 तारखेक जातली. ह्या निमतान उद्देगीक वचणूक काम करपी कामगारांक तशेंच दिसावड्या वयल्या कामगारांक आनी हेरांक पेड हॉलिडे म्हणून सरकारान जाहीर केल्या. सामान्य प्रशासन विभागान ह्या विशींची अधिसुचोवणी जारी केली. तशेंच जिल्लो पंचायत वेंचणूक जावन 22 तारखेक मतमोजणी 15 सुवातींनी जातली. 20 डिसेंबराक जावपी ZP इलेक्शनाचेर आतां इलेक्शन कमिशनान आतां एक नोटिफिकेशन इशूड केलेलें आसा आनी तातूंत तांच्यांनी 15 जे कावंटींग सेंटर आसा ते अनाउन्समेंट तांची केलेली आसा. हे ZP इलेक्शना खातीर 50 पोल आसा आनी ताचे भितर आख्खे गोंयभरांत वेगवेगळ्या तालुक्यांनी 15 हे म्हणजे कावंटींग सेंटर जातले आनी कावंटींग वोट कावंटींग जे जातले ते 22 डिसेंबर जातले अशें ह्या नोटिफिकेशनान तांच्यांनी इशूड केलेले आसा. त्याच प्रमाणे आतां जर पळयलें जाल्यार आतां एक गोवा गव्हर्मेंटान एक नोटिफिकेशन काडलां तातूंत तांच्यांनी पेड हॉलिडे डिक्लेअर केल्लेल्याचें सुद्दां आमकां आयकुपाक येता. जाल्यार 20 डिसेंबराक जावपी ZP इलेक्शना खातीर गोंय सरकारान आतां पेड हॉलिडे जी आसा ती डिक्लेअर केल्लेल्याचें आमकां कळटा. गोमंतक TV खातीर हांव वर्षा आश्वेकर.
बाणावले तळेबांद वाठारांत एका तळ्यात पडून 1.5 वर्साच्या सान्न भुरग्याक मरण येवपाची दुर्दैवी घडणूक घडली. घरा भायर खेळटा आसतना हो सान्न भुरगो तळ्यांत बुडलो. सोमारा 11:30 ते 12 मजगती ही घडणूक घडिल्ल्याचें कळटा. ताका दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटलांत व्हेल्लो, मात दोतोरान ताका मरण आयिल्ल्याचें घोशीत केलें. तशें कांय ना. तो भुरगो न्हिदिल्लो आशिल्लो पयलीं. मागीर कितें जालें, हांव भितर आशिल्लो. हांव पेपर वाचता आसतना मातशें म्हाकाय हें जालें, म्हळ्यार मातशें झेंप लागलें म्हाका. तो भुरगो न्हिदिल्लो न्ही, उठलो तो. उठून धांवून येयलो तो. धांवून हांगा घेवन तो सद्दां येता आशिल्लो, आमी धरता आशिल्ले ताका. हांव भुरगे बी सगळे नाशिल्ले न्ही, कोणूय नाशिल्ले, स्कुलान बी गेल्ले न्ही. ताका लागून कितें जालें, हांव एकटो आशिल्लो आनी बायल मागीर दात काडपाक गेल्ली. मागीर कितें जालें, तितलें तो येवन पडलो. मागीर हांव कितें एक 10 मिनटां जालें आसतलें, बायल येवन म्हाका दार म्हणल्यार दार उक्तो भायरचो तो दार उक्तो गेल्यार म्हळ्यार तो भुरगो उठलो ना, अजून उठलो, न्हिदून हा म्हूण सांगलें हांव. मागीर तो वचून पळयता जाल्यार भुरगो ना थिंगा. मागीर आमी थंयच्यान धांवून येले, पयलीं थंय गेले. मागीर तेन्ना तेय ना म्हणलें, थंय येवना, कित्याक धांवता आशिल्लो न्ही तो. आनी हिंगा आयल्यार तो मागीर पळयल्यार हिंगा दिश्टी पडटा आशिल्लो आमकां. मागीर आमी जंप मारून ते काडले. उबयलो मागीर कितें केलें? मागीर कांय ना, डॉक्टरा कडेन गेल्ले, हॉस्पिटलांत गेलो न्हू? मागीर कांयच कळूना आमकां कितें जाता कांयच कळून. आमी अशें बँड केलें पयलीं करून. मागीर तो नवीद बी सगळे धांवून येले न्ही, सगळे मेळून दोतोरा कडेन. HPV व्हायरसाक लागून राज्यांत दर म्हयन्याक गर्भाशय कॅन्सराच्यो 8 बायलां दुयेंती सांपडटात. फाटल्या 5 वर्सांत म्हटल्यारूच 2019 ते 2023 मेरेन राज्यांत वट्ट 527 गर्भाशय कॅन्सराचे दुयेंती सांपडले. केंद्रीय भलायकी राज्यमंत्री प्रतापराव जाधव हाणें लोकसभेत दिल्ल्या लेखी जापेंतल्यान ही म्हायती उक्ताडार आयली. HPV म्हळ्यारूच ह्युमन पॅपिलोमा व्हायरसाक लागून राज्यांत दर म्हयन्याक गर्भाशय कॅन्सराच्यो 8 बायलां दुयेंती सांपडटात. केंद्रीय भलायकी राज्यमंत्री प्रतापराव जाधव हांणी लोकसभेत दिल्ल्या लेखी जापेंतल्यान ही म्हायती मेळ्ळ्या. 2019 ते 2023 ह्या 5 वर्साच्या काळात राज्यांत वट्ट 527 बायलांक गर्भाशयाचो कॅन्सर जाल्ल्याचे केंद्रीय मंत्री जाधव हांणी सादर केल्ल्या आंकडेवारी दिसून आयले. गर्भाशय कॅन्सराच्या दुयेंतींचो आंकडो: वर्स 2019 101 दुयेंती, 2020 104 दुयेंती, 2021 106 दुयेंती, 2022 107 दुयेंती, जाल्यार 2023 109 दुयेंती. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. हडफड्या बर्ज बाय रोमियो लेन क्लबात जाल्ल्या घडणुके उपरांत कोलवा वाठारांतले 2 स्पा सील केल्यात. दक्षिण गोंय जिल्लो अधिकारी एग्ना क्लिटस हाणें स्पा सील करपा विशीं आदेश दिल्लो. दक्षिण गोंय पुलीस अधीक्षकान सादर केल्ल्या अहवाला उपरांत ही कारवाय करून साश्टीच्या मामलेदारान हॅपिनेस वील ग्रो युनिसेक्स सलून आनी स्पा तशेंच रॉयल स्पा सील केल्यात. ह्या आस्थापनांनी बेकायदेशीर वावर चलता असो आरोप अहवालात केल्लो. कायदो पाळूंक नाशिल्ल्यान हे दोनूय स्पा बंद केल्ल्याचे जिल्लो अधिकारी एग्ना क्लिट्स हाणें सांगलें. As on yesterday, they have gone to more than 10 places in South Salsett and Mormugo, and more than 6 places in Kankan. So they are filling the checklist. They are updating what are the field realities, whether people have fire NOCs, whether there is a mandatory, exit option, escape route, all those things. So they are given a checklist. They are doing it. They are filling it, and they are coming back. Till now, any illegal shack or nightclub have been found? So we have already closed 2 places, 2 clubs, 2 spas. That was raided by police. We are expecting to take action. Once that is done, we will communicate to the media. Any illegalities found by this committee? There are certain illegalities, not illegality per se, certain deviations, certain violations. Like certain places, fire extinguisher expiry date is over. Certain people have not kept the fire extinguisher. Those deviations are there. Yeah. So we have given them time also, 7 days time. So we will revisit them. In that time, if they are not complying, then we will be taking stringent action. पुराय गांवगिऱ्या वाठारांतली उदरगत करचे खातीर जिल्लो पंचायत म्हत्वाच्यो आसा. जिल्लो पंचायती कडेन ह्या फावटी सामुदायिक शेतांचो ताबो दितले, पडीक शेतां परतून लागवडी खाला हाडटले अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगलें. जाल्यार गोवा फॉरवर्ड आनी काँग्रेस सत्तेर आयली जाल्यार जिल्लो पंचायतीक RDAचे फंड दितले म्हणून आमदार विजय सरदेसायान उलोवन दाखयलां.
जिल्लो पंचायत वेंचणूक सामकीच लागीं पावल्या. दर एका पक्षा कडल्यान आपापले प्रचार नेटान चालू आसात. दर एकलो जायती आश्वासनां दितना दिश्टी पडटात. ह्या जिल्लो पंचायत वेंचणुके वयल्यान सध्या अधिकाराचें राजकारण सुरू आसा. जिल्लो पंचायती कडेन ह्या फावटी सामुदायिक शेतांचो ताबो दितले, पडींग शेतां परतून लागवडी खाला हाडटले अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगलां. जाल्यार गोवा फॉरवर्ड आनी काँग्रेस सत्तेर आयली जाल्यार RDAचे फंड जिल्लो पंचायतींक दितले म्हूण विजय सरदेसाय सांगता. आयकात तांचे म्हणणे. आमच्या तालुक्यात खूप मोठ्या प्रमाणात येवपाक लागतले आणि ते ओव्हरऑल डेव्हलपमेंट करपा खातीर आणि ग्रामीण भागातली डेव्हलपमेंट करपा खातीर जिल्हा पंचायती ह्यो खूप म्हत्वाच्यो आसा. वता आसतना हांव एकूच सांगता, ह्या फावटी जिल्हा पंचायतीक कम्युनिटी फार्मींग हो विशय आमी जिल्हा पंचायती कडेन दिवपाचो आसा. म्हणजे निमित्तान पडी घातलेली शेतां ही खूप मोठ्या प्रमाणात लागवडी खातीर हाडप, कम्युनिटी डेअरी हो कन्सेप्ट आमी जिल्हा पंचायतीच्या अंतर्गत दिवन वेगवेगळे ल्हान गांवांनी कम्युनिटी डेअरी सुरू करप, मोठ्या प्रमाणात धवल क्रांती जाका आमी म्हणटा ही व्हायट रेव्होल्युशन करपाचोय कन्सेप्ट. हाच्या सकयल्यातलो फिशिंग प्रोजेक्ट जे वेगवेगळे आसा ते कम्युनिटी फार्मिंगेच्या अंतर्गत हाडून ते जिल्हा पंचायतीच्या निधीच्या अंतर्गत दिवन आमी खूप मोठ्या प्रमाणात लोकां खातीर इन्वॉल्व करपाचें आसा. दुसरी गजाल, रुरल डेव्हलपमेंट एजन्सी सारख्या अंतर्गत चलपी सेल्फ हेल्प ग्रुप तुमकां जर खबर ना जाल्यार हांव मुद्दामून सांगता, एक सेल्फ हेल्प ग्रुप 20-20 लाख रुपया लोन घेता काय ना. पर्सनल काडपा शिवाय त्यांच्याकडे काय इश्यू उरना. आता जिल्हा परिषद इलेक्शनाक कितें आसता, जिल्हा म्हणटा थर्ड टायर ऑफ डेमोक्रेसी. आता जिल्हाक पावर कितें आहा, जिल्हाक पावर चड ना. मुखेलमंत्री कितें म्हणटा की आमकां जिल्हा इलेक्शन इम्पॉर्टंट. कित्याक इम्पॉर्टंट? कित्याक तेंय जिखपा जाय. मोदी बरोबर आसा म्हणटा बाबा. अरे मोदी बरोबर कोण आहा? मोदीन कितें व्हडले दिवे लायले तें आमकां नाका. आमचे सादे प्रश्न असो आहा की जिल्हा पावर कितले फाल्यां जर काँग्रेस आनी आमी सरकारान आयले जाल्यार RDA म्हणून जे फंड्स येतात, ह्या RDAचे फंड्स डायवर्ट करून आमी जिल्ह्यात दितले. सो वी वील बी एम्पावरींग द ग्रासरूट डेमोक्रेसी. ही एक ग्रासरूट डेमोक्रेसीचो एक टायर आनी हे आमी करपाची आमची येवजण आहा. पूण हे फक्त आमी जिल्हा जिखले म्हणून जावचें ना. आमचो सरकारूय गोंयांत येवचो पडटा आनी सरकार गोंयांत येतलो जाल्यार पयलीं साश्टीचे सगळे सीट जे एलायन्स कितें पार्टी कितें फुडें आसता तें हांव नकळो. आयच्या दिसाक एलायन्साक जिखपाची गरज ना. आमी जर हांगा जिखनात, टोटल स्वीप करना जाल्यार आमी फुडें वचूंक शकना. आनी BJP हांगा टॅक्टिकल खेळटा की BJP आपलो कॅन्डिडेट घालना आनी दुसऱ्या कोणाक तरी फुडें काडटा. सो लोकांनी क्लियर हे समजूपाची गरज आहा की दुसरे कोण रावल्याचें मत फोडपाक रावले. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV. मेर्शे गणपती विसर्जनाची शेड मातये भरवण करपाक आयिल्ल्या CRZच्या अधिकाऱ्यांक थळाव्या आमदारान आडयले. शेड बांदपाक शेतकऱ्यान NOC दिल्या आनी सगळे कायद्यान चल्ला. मागीर CRZ नेमांचें उल्लंघन केलां अशें म्हणटात ते साप्पत चुकीचे अशें थळावो आमदार रुदोल्फ फर्नांडीस सांगता. सरकारान बांदून दिल्ली शेड आतां सरकारूच मोडपाक सोदता हे कसल्यांनी असो थळाव्यांनी प्रश्न केला. आता तिथं ते डॉक्युमेंट दाखवचे पडले किती गेला ती पेपरां ती पेपरां आता ते वयता ते आता वयतले स्टे जाय पडटा न्हू ताका समज कितें आसता वकिलाक जेन्ना गेलो न्हू आनी जेन्ना हायकोर्टान मनीस येता न्हू तेन्ना हायकोर्टान गेलो आमी ती दाखयत न्हू तेणी तें कन्सिडर करचें. न्हू अशें खूब पयलां आनी हें पब्लीक प्रायवेट न्यूज जावं स्वताची कोणाचेर पब्लीक अशें पब्लिकाची अशी करप सारकें न्हू. मॅम अशी वाट लावप अशें हे आतां भुरगे आतां गणेश सिजन घेतल्या ते न्हू आख्खे गांवचे आमी आदी ते सायडी घाली ते सायडी घालना आनी कितें कायद्यान केलां एका आमचे शेतकाराची NOC आहा पब्लिकाची NOC आनी CRZ लायला म्हणटा ते रोंग आहा. पूण CRZ ऑफिशियलांक तुमी कितले पासून हें कन्विन्स करूंक शकतले बाबा हिंगा CRZ लागना म्हणून? कन्विन्स करपाक व्हडलें नाका. तुमकां ते आदले प्लान पळय ती शेतां हिंगा कितें जालां उदीक जेन्ना बांद व्हडले न्हू आनी हारे उदीक भितर येता न्हू तेन्ना कशें मँगो जाले. ही शेतां हिंगा आमची शेतां हिंगा म्हाजी शेतां आमची तेंची शेतां तुमी आहा दोनूय सायडीच्यान आमची शेतां ना अशी आमकांय लागता ही शेतां आदी मोरमी केन्ना लागता न्ही मरोवची केला. आतां कितें जालां हे अशें करप कितें आसता आमी जेन्ना गणेश विजय उलोवपाक आतां हायवे ते क्रॉस करतले म्हणल्यार तुका त्रास जाता. इंडियाच्यान पयलीं कितें हांव इंच्या पयलीं हे केल्ली बांदले घाले तेच सेकंड फेज मागीर हांवें बांदता ही शेड बांदता आनी हांवें बांदता तेन्ना हे सेम तुमी नागाच्या कल्पना येयलेली
मागीर तोच सांगतालो इंजिनियर आतां SER लागता हें लागता तें लागता मागीर तेका हांवें ते डॉक्युमेंट दाखयले प्लान दाखयलो 1 and 14 दाखयले आनी तेका दाखयलें ही कितें जालें आमच्या लावन शीर न्हू ती मिटर्स मानशेक कॅटरी मानशेक सांग तूं ह्या हाका कितू वचीना पडटा 100 मिटर्स बरा हायवे ते सायडीच्यान SER हाका लागून SER कॉम्पिटिशन आसता. कासावले अंडरपास प्रकल्पाविशीं दिशाभूल करप्यांक बळी पडचे न्हय अशें आवाहन कुठ्ठायचो आमदार आंतोन वाझ हाणें केलां. प्रकल्पाच्या लागीं 90% काम पुराय जालां. कम्युनिटीच्या जमिनीचेर कल्वर्ट बॉक्स आनी 4 ते 5 मीटर रुंदीचो फुटपाथ तयार केला. फक्त संरक्षण वणटीचें काम उरलां अशें आमदारान सांगलें. कासावली सरपंचाच्या एरियान ऑलरेडी तुमकां क्लेरिफाय केला आनी असो इश्यू लोकांक मिसगायड करपाक अशें म्हाका दिसता अशें चालू आसा. पूण हांव लोकांक एकूच सांगूंक सोदतां ऑलरेडी आमच्या सरपंचान सांगलें 90% आमचें ऑलरेडी काम तें आमचे अंडरपास रोड ऑलरेडी हो जाल्लो आसा. तेचे आमी ते कितें म्हणटात ते आमचें बॉक्सां ती घेवन आमची कालवर्ट बॉक्स ती देखून ऑलरेडी आमी घातलेली आसा. 90% काम कंप्लीट जालां आनी ऑलरेडी आमी ते रोड आमकां ऑलरेडी आमकां जी फुटपाथ आहा ही फुटपाथ आमकां 4 मिटर्स ते 5 मिटर्स हो आमकां ऑलरेडी फुटपाथ जे कोमदाद लँड आहा तो ऑलरेडी आमकां क्लियर जाल्लो आसा. आनीकूय आमी ऑलरेडी मेन टायम आमी लँड इक्वेशन करपाक ऑलरेडी घायलेलें आसा आनी ते एक्वायर ऑलरेडी आमचे कलेक्टर आसा फाटीं आमी नोटिफाय ऑलरेडी जाल्ले आसा आनी तेवूय जातलें. म्हाका दिसता 6 to 7 मिटर्स आमचो रोड मेळटलो आनी लोकांक कशी भिवपाची गरज ना कित्याक जो आमी इतले इनिशिएटीव घेतला आनी इतलें आमी काम करून घेतला लोकांक हांव इतलेंय सांगूंक सोदतां 100% आमी अंडर पायपास रोड आमी हांव करून दितले कित्याक आमकां हो लोकांचो डिमांड आहलो. हो डिमांड हांव फुलफील करून हांव दितलो कित्याक लोकांची इतली वर्सांची मागणी तुमकां खबर आसा कितले जाण येवन गेले पूण तरी आसा हांवें जो इनिशिएटीव घेवन हांवें ऑलरेडी घेतलेलो आसा आनी ताचें थोडेशें रेल्वे काम करपाचें उरलां जावं रिटर्निंग वॉल उरला ताका फिनिशींग करपाचें उरलां तें फिनिशींग जातलें आनी ती थोडीशी ती माती आसा ती काडून ते आमकां लोकांक वचपाक वेळ दितले हें हांव लोकांक सांगूंक सोदतां. फाटलीं 3.5 वर्सां जालीं भोमाचे लोक बायपास रस्त्याच्या प्रकल्पाक विरोध करीत आसा आनी अशें आसतना लेगीत आमदार गोविंद गावडे लोकांच्या बरोबर तेन्ना रावूंक ना तशेंच कोणेच आमकां आंदोलनाक तेंकोय दिवंक नाशिल्लो. मात आतां जिल्लो पंचायत वेंचणूक लागीं पावली तेन्नाच आमदार गोविंद गावडेन ह्या प्रकल्पा आड आवाज उठोवपाक सुरवात केला. राजकीय फायद्या खातीर तांचो हो विरोध आशिल्ल्याचें स्पश्ट जाता अशें कांय थळावे उलोवपाक लागल्या. 3 वर्सां जालीं हे भूमकार झगडटा आनी काल येवन खंय तरी आयज जिल्ला पंचायतीचेर जे इलेक्शन चलता ते टायमाचेर प्रचार करता आसतना एक स्टेटमेंट काडटा की कोणे तरी एक सरपंचान आपणाक सांगले तो रस्तो थंयच घाल म्हणून आनी आपणे तो रस्तो थंय घातलो म्हणून. हो स्टेटमेंट गोविंद गावडेचो दाखोवन दिता की हो जो रस्तो नॅशनल हायवे जो प्लांट केल्लो आसा आनी जो अलायनमेंट काडलेलो आसा आनी जो अलायनमेंट धाडलो गोंयच्यान तो जबरदस्तीन धाडलेलो आसा. आमी सदांच उलयताले भोमकार आनी आमी झगडटाले हो जो अलायनमेंट आसा तो अलायनमेंट एज पर रुल्स जावंक ना म्हणून. आयज गडकरी सराक आनी ह्या गोवा गव्हर्मेंटाक उत्तर दिवचें पडटलें ह्या हेजेर. आयज काल खंय तरी आमचो सती देवीचो उत्सव आसलो आनी ज्या पवित्र स्थळान रावन काल जो उच्चार केलो गोविंद गावडेन तेजेर दाखोवन दिता आमची देवी आमची देव देवता ही जागृत आसा. आनी 3 वर्सांनी आयज जी गोश्ट तो लिपयतालो ती खंय तरी तेणें उघड केली आनी लोकांक दाखोवन दिलें की भोमच्या लोकांचेर जो घालो घातलेलो आसा तो जबरदस्तीन घातलेलो आसा. ते कोणीय सांगलें म्हणून जर तुवें तो थंय अलायनमेंट घातलो जाल्यार ही तुजी मोठी चूक जावन आसा. गांव हो 3 जाणांचो आनी सरपंच आनी कोण जर तुका सांगता आनी कोण स्टेटस दवरता म्हणून जर तुवें तो अलायनमेंट थंय घातलो जाल्यार हे तुज्या तोंडान तुवें मान्य केलें की हो जो भोमकारांचो अन्याय जाला तो जबरदस्तीन जाल्लो आसा. एज पर रुल्स खंयच तो रस्तो थंय येयना आनी आमी परत सांगूं येताले आनी गडकरी सराक आयज हेजेर उत्तर दिवचें पडटलें. हो जेन्ना तुवें पास केलो तेन्ना खंयचे रूल तुवें लावन हें केलो पास केलो हो म्हणून. आयज तुज्याच आमदारान तुमच्याच बीजेपीच्या एका आमदारान दाखोवन दिलें की हो जो आसा पळय एज पर नॅशनल हायवेचे जे नॉर्म्स आसा तेज्या प्रमाणे जावंक ना.
देशभरात हजारांनी नागरिकांची फटवणूक करपी सायबर फ्रॉड रॅकेटाचो पर्दाफाश केल्या उपरांत CBIन 58 कंपन्यो आणि 17 जाणां आड आरोपपत्र दाखल केला, जातूंत 4 विदेशी नागरिकांचो आस्पाव आसा. ऑनलायन गुंतवणूक, नोकरेचे हायस, रीण आणि हेर प्रकाराचे हायस दाखोवन देशांतल्या हजारांनी नागरिकांक सायबर फ्रॉड रॅकेटाच्या माध्यमांतल्यान टार्गेट केला. ऑनलाईन गुंतवणूक, नोकरीचे हायस, रीण आणि हेर वेगवेगळ्या प्रकाराची हायसा दाखवून देशभरातल्या हजारांनी नागरिकांची सायबर फ्रॉड रॅकेटाच्या माध्यमांतल्यान फटवणूक केली. या व्हडल्या आणि संघटीत सायबर फ्रॉडाचो CBIन पर्दाफाश केलो. हे तांचे नेटवर्क देश विदेशात पातळिल्ले. तातूंत 1000 कोटी परस चड मोलाची फटवणूक जाल्ल्याचे स्पश्ट जाले. हे सायबर फ्रॉड नेटवर्क देशांतल्या कितल्याशाच राज्यांनी कार्यरत आशिल्ले अशें CBIच्या तपासात उक्ताडार आयले. बनावट गुंतवणूक स्कीम्स, बनावट लोन ॲप्स, खोट्यो पार्ट टाइम नोकऱ्यांच्यो ऑफर्स, बोगस ऑनलाईन गेमिंग या प्लॅटफॉर्माच्या माध्यमांतल्यान नागरिकांची फटवणूक केल्या. या कंपन्यांच्या बँक खात्याची तपासणी केले उपरांत CBIक 1000 कोटी परस चड रकमेचो व्यवहार जाल्ल्याचे उक्ताडार आयले. हरियाणा, कर्नाटक, झारखंड, आंध्र प्रदेश, तामिळनाडू, केरळ ह्या राज्यांनी सायबर फ्रॉड रॅकेट पातळिल्ले. ताचो सोद घेवपा खातीर CBIन 27 सुवातेंचेर धाड घाली. उपरांत CBIन 58 कंपन्यो आणि 17 जाणां आड आरोपपत्र दाखल केला. तातूंत 4 विदेशी नागरिकांचोय आस्पाव आसा. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV. हे आशिल्ले लंच टायम बुलेटिन. मेळ्या गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक पळयत रावात गोमंतक TV. This is my life. मेरी मजबूरी ये है कि मुझे रोज सेट पे आना पड़ता है. और विद पारुल यूनिवर्सिटीज ऑनलाइन प्रोग्राम यू कैन स्टडी एनी टाइम एनीवेयर. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. हांव गोमंतक वाचतां.